व्हॉट इज अप मित्रमंडळ, कशा आहात तुम्ही? तुमका सगळं माझ्याकडसून हाय आणि गुड मॉर्निंग आणि रातचा व्हिडिओ पळयताले गुड नाईट. तर आयज सकाळ फुडें हांव भायर सरला कामार वयपाक, पूण आयज म्हाका सांजचे परत खंय पयस वचोंक जाय आनी तुमी गॅस करूं शकता खंयसर तें. आनी मेन म्हटल्यार सगळ्यात बेस्ट काम जें जालां तें वोत येयला पळोवंक शकता तुमी, सामको चकचकीत दिसता. तर हांव वयता आतां कामार पयलीं बेगीन बेगीन काम करता आनी सांजचे बेगीन परत भायर सरोंक जाय. तर चल या एन्जॉय करा व्लॉग आणि पयलींचे दोन पळोवंक ना जाल्यार मुद्दम पळया, बरो टायमपास जातलो तुमचो. तर चला आणि कितें इम्प्रूवमेंट करूंक जाय ते सुद्दां कमेंट सेक्शनान सांगा म्हाका. चल फायनली पावलो ऑफिसान, पूण आयज सगळे पूण आयज सगळे म्हाज्या पयलीं येयल्यात. आयज म्हाका मातसो लेट जालो. तर पळयता भितर वयता आनी चला मेळ्या फुडें व्लॉगान कंटिन्यू करता मागीर. बेगीन बेगीन म्हटलें काम करया, कित्याक काम आयज खूब आसलें आनी सोंपोवन वचोंकूच जाय आसलें, कित्याक चवथी पयलीं हे सगळें कंप्लीट करपाक जाय आसलें. मागीर आनी लोड घेवचो पडोंक ना, तेका लागून बेगीन बेगीन सोंपयलें बी. आनी मागीर फायनली जालो लंच ब्रेक. पळया तर आयज हांव भायर सरलो कितल्यांक एट ऑलमोस्ट 5 सुमार, कित्याक म्हाका खंयसर पयस वचोंक जाय, म्हटल्यार दिदीगेर वचोंक जाय. आनी दिदीगेर सोड पूण चवथीची कामां खूब आसा, सो तेका लागून हांव मातसो बेगीन भायर सरता, कित्याक टायम पावना. आनी सामान्य आतां दिदी ना, पयलीं दिदी आसतना बरें जातालें, पूण आतां दिदी ना म्हणून म्हाका नाचचें पडटा हांगा थंय. सो धांवता आतां बेगीन बेगीन घरा वयता. घरान पळयता बाजारान कितें कितें घेवंक जाय. तुमी ब्लॉगान दाखयता फुडें कंटिन्यू करा, मजा येतली. चला. तर आतां हांव घरा येयलो आनी बेगीन बेगीन रेडी जालो, कित्याक पळय हें सामान आमी सगळें रिक्षेन घालतलीं आनी पप्पा आनी वयतलो रिक्षेंतल्यान. तसोच हांव फाटल्यान फाटल्यान वयतलो स्कुटर घेवन. तर या बेगीन बेगीन, पावस ना तसो, मातसो काळोख केला, पडना जाल्यार पुरो म्हणटा हांव. तर चला बेगीन बेगीन या आनी मेळटा तुमकां फुडें व्लॉगान. पळया हसलिंग लायफ. चलो आगे मिलते हैं, बाय गायज. वयता वयता म्हाका खूब म्हटल्यार खूबच भूक लागली, म्हणून म्हटलें सबवेन रावया. आनी हांगासर येतातूच हांव, कित्याक हे मातशें बरें हेल्दी ऑप्शन दिसता म्हाका. सो थंयसर रावलो आनी थंयसर तेंचे एज ऑलवेज हांवें सेम घेतले सब क्रेवर्स. तो खाल्लो वेज, एकदम बेस्ट लागता आनी फक्त 79 रुपीजानूच मेळटा तो. म्हणटा तुमकां करता करता दाखोवया. आनी तो बरोपैकी खाल्लो, मातशें बरें दिसलें पोटाक. आनी हें सगळें केलें आनी डायरेक्ट हांव पावलो दिदीगेर. दिसता ना दिसना मगो पड्डे पल्लवी. कसा असला दीस? तुझं खायचं माझं ना, माझं असलं टाइमपास. आम्ही तसले गेम्स बी खेळायलो. तसे गेम्सांनी व्लॉग करूया. आता दिस करूंक सोदतालो. तसे रे. चल गुड नाईट मगो. गुड नाईट. चल बाय. नेक्स्ट व्लॉगान मेळया. बिझी दीस असला याचो. बाय चला.